राज्यात सध्या सिवरेज आणि अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामांक लागून पुराय रस्ते खणून सोडल्यात, जाका लागून येरादारी करप्यांक त्रास सोसचे पडटा। रस्त्याच्या बाबत कामांक लागून कितलेशेच अपघात लेगीत जाल्ल्यान लोक फुर्योज जाल्यात। आता साळगावचे रस्ते खड्डेमुक्त जातले अशें आमदार केदार नायकान थळाव्यांक आश्वासन दिला। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। साळगाव मतदारसंघातल्या रस्त्यांची अवतिकाय सध्या बरीच पिड्ड्यार आसा। हांगासरल्या थळाव्यांनी खूप फावटी हांगासरल्या आमदाराकडे मागणी केल्ली की हे जे रस्ते आसा बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय। हांगा जर ह्या मतदारसंघात पळयशात जाल्यार कितलीशींच वर्सां हे रस्ते पिड्ड्यार आशिल्ले। हांगासरल्या रस्त्यांचेर होणे पडलेले आणि सध्या जे अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर काम चल्लेलें आसा त्या खातीर रस्ते खणून दवरलेले आसा आणि त्या खातीर खुबशी धूळ हांगा निर्माण जाल्ली आसा आणि ज्यो गाडयो रस्त्यार चलयतात तांकां खुबशे प्रॉब्लेम जाता। ह्या खातीर हांगासरल्या थळाव्यांनी डिमांड करून हांगासरलो जो आमदार आसा केदार नायक हाणें हांगासरले रस्ते पुराय करपाचें काम हातान घेतलां। बेगीनच्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे आतां आमकां खड्डेमुक्त पळोवपाक मेळटले। तशेंच हांगासरले सालिगांव मतदारसंघातले जे सांगोळडा साईबाबाचें देवूळ आसा थंयसरले जे कांय रस्ते पिड्ड्यार आसा तेच तशेंच पिलेन हांगासरले ऑल्टो पिलेन थंयचे जे कांय रस्ते आसा तशेंच जे अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर जे रस्ते खंय खंय पिड्ड्यार आसा ते बेगीनच्या बेगीन आयज आमदारान पुराय करपाचें लोकांक आश्वासन दिलां। हे आमचे 5वें इनॉग्रेशन कामाचे सकाळच्यान पिलेन गांवान एक जाले, थंय 2 जाले आनी हे आयज 5वें कंटिन्युअसली आमी आयज 5th इनॉग्रेशन आयच्या दिसाक करता। हो जो रोड आशिल्लो आनी कंटिन्युअसली काम चालू आसा। एक काम संभाभावन सांगता तशें सिवरेज सिस्टमाचें आनी सेकेंड अंडरग्राउंड केबलिंग। सिवरेज सिस्टम आनी अंडरग्राउंड केबलिंग करता आसतना आमच्या लोकांक भरपूर त्रास भोगचे पडले, पूण खंयचेंय जर काम करतलो जाल्यार ते थोडे तरी त्रास आमकां सहन करून घेवचे पडटले। कित्याक जेन्ना सिवरेज सिस्टम जो अंडरग्राउंड केबलिंग करता तेन्ना ओपन ट्रेंचीस मारच्यो पडटा, रस्ते खणचे पडटा, रस्ते फोडचे पडटा आनी ह्या कामाक थोडो टायम लागलेल्या कारणान जर मनसून त्या टायमार आयलो जाल्यार ते रस्त्यांचे आनीक सामकेच म्हणजे मोटरेबल नासता ते जे लोक ह्या वाठारान आसता तांकां भरपूर त्रास जाले आसतले दुबावना। पूण आयज हे सगळे रोड हे सगळे सँक्शन जालेले आसा। सांगोळडा वाठारांतले मेजर जे रोड विलेजीस यूज करता ते सँक्शन जाल्या, तांची कामां आयज फाल्यां सगळीं चालू जातलीं। कॅडीन रोड वायडनींग चालू आसा, हांगचे रोड फाल्यां परवाच्यान सगळे सुरवात जातले। आमचें एक धोरण आसा की सगळे रोड्स आहा तितलेय कंप्लीट करपाचे जे करून लोकांक अंडरग्राउंड केबलिंग ऑलरेडी जालें, सो लायटीचें काम जालें, उदकाचें सिवरेज सिस्टम आनी आतां रस्त्याचें हें जर जालें जाल्यार कंप्लीट जातलें। हें करता आसतना ह्या लोकांचें एक रिक्वेस्टूय आसा की हांगच्यान एक फुटपाथ जावची म्हणून। फुटपाथ जावची कित्याक तर लोकांक धाकटी भुरगीं आसता, सिनियर सिटीजन आसता, जावं लोक चलून वाटे वयल्यान वता हांकां रस्त्यार आसल्या कारणान गाडयो येता वयता हेजो भंय आसता। जर एक सायडीन फुटपाथ जाली जाल्यार सगळ्यांची एक सोय जातली। सिनियर सिटीजन म्हणून सांजचे इवनिंग वॉकाक वचून तांकां शकतले, भुरग्यांक एक चलपाक एक सेफ्टी हें जातली, पाथवे जातली। सो हें सुद्दां एक हें आसा, तेंचे रिक्वेस्ट आसा, हें आमी कंप्लीट करतले। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, समरिता खणगावकार आनी शिवानी सांगेलकार।